देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयज आमी व्हड्या मोगान आमच्या मेलोल्या आवय बापायचो भावा भयणीचो उगडास कोत्ता. तांणी आमकां जायतें दिलोलें आसा. आमकां तांणी जिविताचीं मुळ्यां शिकयल्यांत. आमकां भावार्थ दिला आनी मोग शिंपडायला. आनी हाकाच लागून तांच्या मोगान लासून आयज तांचो फोंड आमी फुलांनी नेटोयता आनी तांच्या पासत देवा लागीं विनोती कोत्ता की देवान तांकां आपल्या वैभवांत जागो फावो करूंक. आमचो संबंद तांचेशी चालूच आसा, कित्याक मरना परस मोगाची शोक्ती अदीक मजबूत आसता. आयज आमी आमकांच उगडास करूंक गरज की ह्या संवसारांत आमचें सोडून काल ठिकाण ना आनी एक दीस आमी सगळे ओडून वेतोल्या. आयज आमी आमच्या मोगाळ आनी दोयाल बापाचेर विश्वास थिरायता, जो आमकां आपल्या पुता जेजू वरवीं वाचूंक सोदता. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या क्रिस्ता बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळोसोर पवित्र राव, खुशाल राव.